Students of Devsu Pragya School, who secured third place in robotic line following competition held in Sharjah, were felicitated in the presence of MLA Praveen Alekar, Chairperson Tripti Sawal Desai, Sarpanch Subodh Mahale, and other dignitaries. The achievement has brought pride to Goa and the school. Thank the sir MLA sir for facilitating us. Mentor Sri Prasad Gadekar sir. From at national levels, we learned many things, and from there we participated to international. After came in third also, we learned many things, and we at next time we will do more than this. Thank you to our MLA sir for felicitating us. Then I will say thank you to my parents because they always supported us and never told no. Then our sir who every day took us practice and help in everything what we need. Thank you. Represent our country, India, our state, Goa, Pernem Taluka, and our Pradhan High School at the international level. It was an amazing opportunity for us to represent our country and our state at the international level. We got an amazing experience there. We achieved the third place at the international level. We are very proud to represent our country. I would like to thank all of our teachers, Prasad Gadekar sir, and I would like to express my heartfelt gratitude to MLA Shri Praveen Alekar sir for felicitating us for winning the national as well as now the international level. So I would really like to thank and express my gratitude to all the dignitaries present here. So thank you. My name is Maya. I thank Sir MLA Sir for felicitating us. And first of all, I would like to share my experience that winning is not just winning, but it's the result of the efforts. And I thank our Sir, Computer Sir, Prasad Gadekar Sir, to give us good way of life. Thank you. सगळ्यांक तुका नमस्कार. आयज आमच्या मुखार आसात आमच्या बऱ्यान बरे जे भुरगे आयज आमच्या प्रयत्न हायस्कूल ज्या तेजे स्टुडंट्स आयज तेंचो टिचर्स आसा आमच्या प्रसाद गडेकर आनी तशेंच म्हाज्या वांगडा आमच्या म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सन तशेंच पोरशा गांवचे सरपंच तशेंच मोपा उगया गांवचो सरपंच तशेंच आमच्या पत्रकार आनी तशेंच पॅरंट्स आयज हांव मनाक आजूनसून तुमकां पयलीं थँक्स म्हणटा जे आयज तेंच्यांनी आमच्या देशाचें नांव वयर काडून दाखयल्लें आसा आनी खऱ्यांनीच हांव प्रावड फील करता जे आमचे भुरगे जे रोबोटीक आयज आमच्या इंटरनॅशनल वचून तेंच्यांनी आयज थर्ड प्रायज हांगासर जिखोन दाखयल्लो आसा. खऱ्यांनीच जी सदांच हें म्हणटा कितें भुरग्यां कडेन कला आसता ती कला दाखोवपाची गरज आसता. जी कला आयज तेंच्यांनी दाखयल्ली आसा ही कला दाखयतलो जाल्यार पयलीं तेंचो पॅरंट्साचो सपोर्ट जावप पडटा. जो आयज त्या पॅरंट्सान तेंच्यांनी बऱ्यान बरो तांकां सपोर्ट दिलो. तसोच तेंचो एक गुरू म्हणून आसा तो गुरू आहा तो आमचो प्रसाद. तेणी आपले शिश्य तयार केले आनी जे आयज शिश्यांनी ते गुरू आपले हें दाखयलो रिजल्ट दाखयल्लो आसा तर अशेंच तेंच्यांनी फुडें सरचें. जे आयज तेंच्यांनी आपल्या आवय बापायचें नांव तशेंच आपल्या गांवचें नांव आनी तशेंच आपल्या देशाचें नांव आयज वयर काडून दाखयल्लें आसा. ताका लागून आमी प्रावड फील करता आमी पेडणेकार जे हांवूय प्रावड फील करता आयज पेडणेचो MLA म्हणून जे आयज तेंच्यांनी इंटरनॅशनल वचून तेंच्यांनी आपलो हें दाखयल्लो आसा. तेंच्यांनी अशेंच फुडें सरचें. तशेंच बाकीचे हांव सगळ्या स्टुडंटांक बाकीच्या भुरग्यांक सांगूंक सोदता जी कला आसा तुमी दाखोवपाची गरज आसा. सदांच आपलो हें आहा पळय तो आपलो एक हें आसूंक जावो कित्याक आपूण कितें तरी फुडें सरतलो आनी कितें तरी करून दाखयतलो म्हणून जे आयज तेंच्यांनी आपल्या पांयार भुरगे आसतना तेंच्यांनी दाखयल्लें आसा आनी हेज्या फुडें व्हडले जाले काय आनी कितें दाखोवंक शकता ते तेंच्या पॅरंट्सांनी जी पळय तेंकां हें शिकयलां पळय तें खूब आनी फुडें वचून खूब बरें दाखोवंक शकता. कित्याक आमचें गोंयचें नांव देशाचें नांव वयर काडलेलें आसा. अशेंच तेंकां सपोर्ट कितें जावं तितलोय सपोर्ट हांव तेंकां दितलो आनी अशेंच तेंच्यांनी बरें रावचें आनी बरे भुरगे जावन दाखोवचे आनी सगळ्या पॅरंट्सांकूय हांव तेंकां थँक्स म्हणटा जे आयज तुमी आपल्या भुरग्याक बऱ्यान बरो एक देख दिवन तेंकां बरी फुडें हें शिकोवपाक तुमी तेंकां आदार दिलो. इतलें सांगतना म्हाजी 2 उतरां हांगा सोंपता.